बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें खाण दिलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या उल्याक खाण दिवचो आमचो देव बापूय सक्रामेंतांत आमच्या मदें हजर जाता आसतना ताचें आराधन आमी करया, ताका आमी वाखाणया, ताची स्तुती गावन आमचे जिवी ताका आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 25 पान संको 32 पेज नंबर 32 हिम नंबर 25. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. वंदन तुका जेजू सोम्याक, प्रणाम तुका जेजू सोम्याक. वंदन तुका जेजू सोम्याक, प्रणाम तुका जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. सपद्वेदारा जेजू आराधन तुका, देण्यादातारा जेजू आराधन तुका. सपद्वेदारा जेजू आराधन तुका, देण्यादातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागरा जेजू आराधन तुका, शांती सागरा जेजू आराधन तुका. कृपे सागरा जेजू आराधन तुका, शांती सागरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. सोमी आमचो बरो गवळी आमकां सदांच राखोन सांबाळून वचतो. तो आमचो मोगाळ इश्ट. हांव तुमकां साकोर म्हणना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आमच्या वर्त्या मोगान बापूय सक्रामेंतांत आमच्या बसोत हजर जाला. तसं मेळचें आराधन करूं, ताका वाखाणया. बऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. बऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. मोकाळ इष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादीक पळ्या जेजू आराधन तुका. मोगाळ इष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादीक पळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा
जेजू सोम्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. आमचो जेजू आमचो सडवंदार सर पिडे शिडे तावन आमकां बरी भलायकी दिवचो दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवचो दयाळ मोगाळ आमचो जेजू त्या आराधन आमी करया ताका आमी वाखाणया. सडवंदारा जेजू आराधन तुका सपिडे वैसा जेजू आराधन तुका सडवंदारा जेजू आराधन तुका सपिडे वैसा जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आधार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आधार जेजू आदारन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या हालेलुया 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 अर्गा तुका जेजू होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू वखणी तुका जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. पोपोवी सक्रामेंतांत हजर जाल्ले आमच्या सोम्या आमी तुजे सरशी येता आसतना तुज्या त्या वर्त्या मोगान आमकां तूं आरोवन दवरूंक आशेताय. आमी तुज्या कृपेन जेवचे खातीर तूं आमकां सदांच बळवंत करूंक आशेताय. सोम्या तुजी वर्ती दया खाकूळ तूं आमचे दाखोवन आमकां चलयताय. आज ह्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत रावोंक आमी नाफव तरी सोम्या तुवें आमकां हें भाग्य फाव केलाय. दिसपरत्या तुज्या संगातपणान सोम्या आमी रावूंक आशेता. दिसपरत्या आमच्या जिवितांत तुका आयकोन तुझ्या त्या उतरा प्रमाणे आमचे जिवीत आमी बांदून हाडूंक आशेता.
आमच्या जिविताच्या हर एक घडये तुका अर्गा होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावन तुझ्या मेठान आमी चलोवंक अशें धांव. आनी ह्या खातीर सोमी आयच्या दिसा तुजी कृपा आमी मागताव. मोगाच्या भावानो भयणीनो, मातेवाच्या वांदेलांत अवस्वर 20-22 वळींत जेजू एक सवाल विचारता आनी ते सवाल हे जावन आसा, हांवें पियोंक आसा ते काल्स तुमी पियोंक शकतात की? हे सवाल जेजून विचारले. जुआंव आनी जाकोबाच्या आवयन जेजू लागीं एक विनंती केल्ल्या वेळार, म्हज्या दोगा पुताक तुज्या राजांत तुवें उजव्याक आनी दावाक बसय जे म्हूण विचारता आसतना जेजून पयलें सांगलें, तुमी कितें मागता ते तुमीच नेनात म्हणून. आनी उपरांत ते सवाल केले. म्हज्या भाव भयणीनो, एक सवाल आमच्या मागण्या जिविताचेर एक गुंडाळ्याची नदर घालूंक आमकां आपोवणें दिता. आमच्या मागण्या जिवितांत खरेपणी आमी वाडावळ जोडी जैतर खाली आमचे मागण्या जिवीत आमी देवा लागीं आमच्यो गरजो सांगच्यांत सीमीत केल्यार जायना. पूण सोम्या जेजू थंय आमी एक जावन रावून ताच्या कश्टांत, ताच्या कुर्साच्या त्या जिवितांत आनी ताच्या त्या विधेयपणांत, ताच्या मोगांत आमी भागीदार जावन जियोंक आमकां एक वर्ते आपोवणें म्हूण समजोवची गरज आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सभार पोटी आमचे मागणे आराम जाता आसतना आमी आमच्यो गरजो, आमची देसावां, आमचे विनवणी कितें आसात ते आमी देवा मुखार दवरता. ल्हानपणार आमकां मागोवंक सांगता आसतना ह्या रितीन आमकां शिकयलां आमच्या मलगाड्यांनी, आवय बापायनी, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरी जाय म्हणून. पूण ल्हान भुरग्यांक ते समजता, तांच्या समजणे प्रमाणे ते सारकें. पूण आमच्या वाडावळी प्रमाणे आमी आमचे मागण्या जिवीत तितल्यारच दवरलें जाल्यार मोगाचें न्हू, आमी मागण्या जिवितांत खाली भुरगीं जावन उरता. आमी वाडा जाय. आनी ह्या खातीर जेजू हे सवाल करता, तुमी कितें मागतात ते तुमी नेनात. यू डू नॉट नो वॉट यू आर आस्किंग. हे बरें सांगता, आमच्या जिवितांत मागण्याची वाडावळ जाता. प्रेयर मॅच्युअर्स वेन वी रियलायज गॉड आन्सर्स नॉट अकॉर्डिंग टू आवर विशेस बट अकॉर्डिंग टू आवर ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणून. आमच्या कुशे प्रमाणे आमकां कितें जाय तें देव दिवच्यांत आमच्या मागण्याची वाडावळ ना म्हणटा तो. पूण हे आमी समजून घेवच्यांत मागण्याची वाडावळ आसा. जेदवा म्हज्या जिवितांत कितें म्हाका गरजेचें, कसली बदलावण म्हज्या जिवितांत हाडूंक आसा, त्या बदलावणेक सरी जावन देव म्हज्या मागण्याक कान दिता. रोमाकारां बरयलें पत्र आमी वाचलें जाल्यार अवस्वर 8:20-26 आमकां सांगता. रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 8:20-26 देवाचे उतर सांगता, आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोसू आमच्या भितर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पण मोगाच्या बाबन आमी कितें मागचें, कशें मागचें म्हूण आमी नेनाव म्हणटा पळय पुस्तक. आत्मोसू आमचे ते हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जाकोबाचें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर
जाकोब ह्या विशयान सांगता अवस्वर 4:3 वळींत तुमी कितें मागतात तें तुमकां मेळना म्हणटा तो कित्याक तुमी सारक्या रितीन मागनात. यू आस्क and you do not receive because you ask in the wrong way. मोगाच्या भावभयणींनो, सबारपटी आमच्या जिवितांत हो अनुभव आमकां जाला. आमी मागिल्लें आमकां मेळना म्हणून सबार सांगचें आसा. थोडे जाणां सांगचें आसा म्हाका मागता आसतना विशेश तराचे अडखळ येतात, डिस्ट्रॅक्शन जाता, म्हजी मोत चंचल जाता. म्हज्या मागण्या जिवितांत म्हाका एका तराची उगबोन भोगता. म्हणजे हांव मागूंक बसल्या वेळार म्हाका एका तरेची न्हीद येता या आळसाय जाता. चड वेळ मागण्यांत करसूंक म्हाका मन येना. असले सबार संगती मोगाच्या भाव भयणीनो थोड्या जाणां उसारचे आसात. कावन्सिलींग वेळार सांगतात असो कारण कितें जावं ते सारकी वाडावळ मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिवितांत हाडच्याक आमी गमन दिना जाल्यार असल्या संगतीक आमी सुलाबायेन वळख जाता. त्या देखून सुरवेर कोणी एक मागता आसतना तो म्हणटा ताचे मागणे आराम जाता, लॉर्ड गिव मी म्हणून, म्हाका हें दी, म्हाका तें दी, म्हाका हें जाय, म्हाका तें जाय. तसलें ताचें मागणें. पूण खरी वाडावळ एकल्या मागण्या जिवितांत जाता आसतना त्या मागणें ताचें बदलता आनी तो म्हणटा लॉर्ड मेक मी लायक यू. तो आपल्या गरजे विशयान चिंतिना. तो म्हणटा म्हाकाच तुज्या सारकें तूं कर. एका पुरबायचे मलगड्याचे मागणें आमी सबारपटी तें सांगलां. त्या मागण्यात म्हणटा जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणून. कितल्या पुरबायचे तें मागणें पळया मोगाचें न्हू. खरी मागण्याची ती वाडावळ थंयसर त्या मागण्यांत आसा. कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोगाच्या भावनो भयणीनो, वाडावळ आमच्या जिवितांत आमी खरेपणी जोडी जाय. आमी आमच्या कुडींत मात्रणी, आमच्या मोतीन मात्रणी आमच्या मागण्या जिवितांत. त्या देखून सांत आगोस्तीन आमकां सांगता प्रेयर डज नॉट चेंज गॉड, इट चेंजेस द वन हू प्रेज. प्रेयर डज नॉट चेंज गॉड. आमी मागचे देवाचे मन बदलूंच्या खातीर न्ही, देवाक बदलूंच्या खातीर न्ही, बगार आमच्या जिवितांत जी बदलावण गरज आसा ती बदलावण हाडच्या खातीर. आनी ह्या खातीर जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या शिसांक तांणी विनंती करता आसतना, तांणी विनंती केली या ताच्या आवयन तांचे खातीर विनंती करता आसतना तांकां वाडावळीच्या मागण्याक मुखार व्हरता. ही टेक्स देम फ्रॉम आस्किंग फ्रॉम प्रिविलेज टू पार्टिसिपेशन. ताच्या जेजूच्या जिवितांत भागीदार जावंक तो तांकां आपोवणें दिता. ग्रोथ इन प्रेयर means gradually accepting God's work within us even when it includes purification म्हणटा एक बरें येणार. मोगाच्या भाव भयणीनो, खरी वाडावळ आमच्या मागण्या जिवितांत म्हळ्यार आमी देवाचें तें काम आमचें तें कितें तो करून आसा तें आमी वळखून घेवचें. मात्र न्ही, थोडे पटी अशें वळखून घेता आसतना विशेश तराच्या त्या परिवर्तनाक ची गरज आसूंक पुरो, त्या परिवर्तनाक आमी तयार जावचें. त्या देखून खरें मागण्या जिविताची वाडावळ कशी जाता म्हणल्या विशयांत आमी आज थोडे संगती समजोवंक प्रयत्न करया. 5 स्टेज म्हणून आमी संगीत मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत मागण्याची वाडावळीची गरज आसा. ह्या 5 स्टेजीन आमी मुखार वचूंक आसा. पयली स्टेज जावन आसा ताका प्रेयर ऑफ डिझायर म्हणटात. पयल्या स्टेजीर मागण्याच्या आरंभार कोणी एक व्यक्ती आपणाची आशा कितें आसा, आकांक्षा कितें आसा ती व्यक्त करता. म्हणजे बेसांवा खातीर तो मागता. जशें आयच्या वांजेलांत आमी आयकतले हांव जेजू लागीं येवन जाकोब आनी जोआंची आवय विचारता हे म्हज्या भुरग्यांक तूं फोव कर म्हूण. सांग पुरो आमची कितें गरज आसा, बेसांवा कितें आमकां गरज आसा ती आमी देवा मुखार दवरता. एका स्टेजीचेर तें मागणें ल्हानपणांतून आमी शिकिल्ल्या. दुसरे स्टेज मोगाच्या भाव भयणीनो मुखार वेता प्रेयर ऑफ प्युरिफिकेशन. प्रेयर ऑफ डिझायर तो प्रेयर ऑफ प्युरिफिकेशन.
आनी हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या मागण्या जिवितांत आमच्या मागण्याचो उद्देश कितें आसा, मोटीव कितें आसा तें सोमी चॅलेंज करता. ताका एक पंतावन आसा, म्हजे मोटिव्स, म्हजो उद्देश सारको ना जाल्यार थंयसर सारको करूंक जेजू म्हाका आपयता. किर्तनाचो ग्रंथ आमी काडले जाल्यार आवस्वर 130 आनी 9, 20 आनी 3 वळींत आसलें एक मागणें आमी किर्तनकाराचे पळयता. ओ लॉर्ड सर्च मी अँड नो मी म्हणटा तो. म्हजें अंतस्करण तूं पळय. म्हज्या अंतस्करणांत कितें सकट तुका मानवनांतलें आसा तें हांवें वळखून घेवंक आनी ताचे थावन हांवें त्या वायटांतल्यान भायर येवंक म्हाका कृपा दी म्हूण थंयसर तो मागता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसरी स्टेज जावन आसा प्रेयर ऑफ सरेंडर. समर्पणाचें तें मागणें जावन आसा. हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची खुशी सो अत्रेग ते आमचे प्रमुख उद्देश जाता मागण्यांत. म्हज्या जिवितांत देव कितें आशेता तें जाय जाय, देवाची खुशी कितें आसा ती जारी जाय जाय. आनी हाका निदर्शन मोगाचें आमकां जेजूचे थंयसर गेत्सेमनी मोळ्यांत ताणें मागलें तें वर्तें मागणें. साध्य जाल्यार म्हजे वयली काल्स निवार म्हणटा जेजू, पूण म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी जावं. चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो, चवथी स्टेज जावन आसा प्रेयर ऑफ पार्टिसिपेशन. म्हळ्यार आमी सोम्याच्या त्या मिसावांत भागीदार जावच्या पासत आमच्या मागण्याचो उद्देश जाता. मात्र न्ही, सोम्याच्या त्या कश्टांतय आमी भागीदार जावंक फुडें सरता. आमच्या जिविताचे कश्ट सोम्यान आमच्या खातीर सोंसिल्ल्या त्या सडवणाच्या कश्टांत मेळोवन आमी मागता. ही विशेश भाग आनी वर्तें देणें जावन आसा म्हणटा सांत पावल कोलोसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1, 20 आनी 4 वळींत. आनी पंचवी स्टेज मोगाच्या भाव भयणीनो, पंचवी हंत जावन आसा मागण्या जिवितांत प्रेयर ऑफ युनियन. सोम्या थंय एक जावन रावचें जावन आसा. प्रेयर ऑफ युनियन सांता सांतिनेच्या जिवितांत आमी वाचलें जाल्यार मोगाचेनो असल्या एका मागण्याच्या हंताक ते पावले जावन आसात. सोम्या ते सदांच एक जावन रावचें. आनी तो वळ तुज्या काळजा सोत्रेक वस्तू विशयांत आसना, संगती विशयांत आसना, तुज्या गरजा विशय आसना, एकच एक ती आशा तुज्या जिविताची जाता. हांवें सोम्या ते सदांच एकवटां रावूंक जाय, एक जावन हांवें रावूंक जाय. भगवंत पाद्रे पियो म्हणटा प्रेयर इज द बेस्ट वेपन वी पॉजेस म्हणून. मागणें मोगाच्या भाव भयणीनो एक वर्तें हातेर, एक आयूज जावन आसा आमकां देवान फावो केल्लें. प्रेज लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या आराधनाच्या वेळार ह्या मागण्याच्या खऱ्या वाडावळींत आमी फुडें सरूंक प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी मागया. आमचे काळजाचे हर एक अत्रेक सोम्या मुखार ह्या वेळार आमी दवरया. जेजू आशेता आमी ताच्या जिवितांत भागीदार जावच्याक. ह्या खातीर सोम्याक आमी सांगया, तनुमनव अर्पिसुवे देवा, स्वीकरिसी नी हरसु देवा. तनुमनव अर्पिसुवे देवा म्हणून आमचे तन मन आमी सोम्याक भेटया. तनुमनव अर्पिसुवे देवा, स्वीकरिसी नी हरसु देवा. तनुमनव अर्पिसुवे देवा, स्वीकरिसी नी हरसु देवा. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವಾ.
ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯೇ ದೇವಾ. ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯೇ ದೇವಾ. ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ. ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ. ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ. ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ. ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. आमकां सम्याच्या दिसा सम्याक समर्पण दिता आसतना आमच्या काळजाच्या अत्रेक आमची ते सवा कोणी आमकां मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचे सर्गोत्सव ह्या वेळी सम्या समोर आमी दवरया. आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करचे आसत आमच्या भाव भयणी बसत प्रत्येक जावन आमी आजर्गां दिव तांचे बसत मागता. आज जल्मा दिवस संभ्रमता 70 वर्सांचो जॉयस डिसोजा पालतने तावनू. दुसऱ्या वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता डेलिविया झिवा कुहेल्लो. जन्मदिवस संभ्रमता झिवेन आंजेलो फेर्नांडीस पेंदोरवेल्ले. तशेंच जॉस्टिन क्रास्ता आनी रेस्लिन लेन्सी लोबो ह्या आमच्या भाव भयणीक ह्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. सभाज आमकां तांकां लाभल्या सर बरेपणा पासत कुटुंबांत मेळ्ळ्या आशिर्वादा पासत वर्गां दिवंक सांगला. आज 112 वर्गां दिता अमित डायना डिसोजा. सेंट पिलार टावन वर्गां दिता रेझेल डिसोजा. तशेंच बरें काम मेळ्ळ्या पासत ब्रियाना कारगां दिता दोरोती तावरो. सांत आंतोनी कांत्री उपकार मेळ्ळ्या पासत भायर पडले वस्त मेळ्ळ्या पासत वर्गां दिता ओना पिंटो. सांगाता आमच्या जिवितांत देवान सभार आसार्या विस्मिता केल्ली आसात. आमच्या मागण्याक ताणें फळ दिल्लो आसा त्या पासत आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची ते सवा कितें आसात कोणी आमकां मागोवंक सांगला तांचो उडास काडून ती ते सवा ह्या वेळार सोम्या मुखार दवरया. आज सक्कड कुटुंबाच्या ते सवा पासत मागता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलुरू. तशेंच कुटुंबा ते सवा पासून मागोवंक सांगलेलें आसा आलिस रॉड्रिगस कुलशेकर. बऱ्या भलायके पासत रॉयडन लोबो फातिमा नगर शकलेशपूर. तशेंच फ्रांसीस पिंटो आनी कुटुंब. तशेंच बऱ्या भलायक पासत बेळा थावन मागणे सारला जॉन पॉल मोंतेरो. संते काटे तावनू मागणे सारता शौनक मेनेझस आनी वायलेट अल्मेडा. तशेंच जेसी मेनेझस तिच्या आवयच्या उडासाक आज तिणे मागणे सारलेले आसा. तशेंच आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा रिना मॅक्नोवेल डिसोजा. त्या कुटुंबाच्या संद्या पासत प्रत्येक जावन सासूमायेच्या भलायक बऱ्याक पासत मागणे सारले आसा. ह्या ते सवा सवे आमची ते सवा कितें आसात ती सोम्या मुखार दवरया.
आयकमचे प्रार्थन येसोम्या ऐकमचे प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबात अंतरल्या उडास कडून असं विषय तांकां आमी मागताव. आज मागता आमी देवादीन नतालिया रोशू, देवादीन एवलिन डिसोजा तिसऱ्या वर्साचो उडास, देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबादारांचो तशेंच पुलगत्यात्म्याचो उडास करता मंगळूर टावन शांती नोरोन्ना आनी कुटाम. मागता आमी देवादीन बेजोय जोसेफ कटेंजन कुवेट, देवादीन आंट वॅनेट जोसेफ कटेंजन कुवेट तिसऱ्या वर्साचो उडास, देवादीन जुलियाना गोम्स, देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सणाचो उडास कनाज मागणे साता राकेश मरिया क्रास्ता 60 वर्सांचो उडास आज काडून आमी मागता. देवादीन लिल्ली फेर्नांडीस, पुलगत्यात्म्या खातीर मागणे सारता प्रिसिल्ला पीटर, मागता आमी देवादीन जुलियाना गोम्स, देवादीन सेलीन डिकोस्टा, देवादीन मेरी मास्करेनस मेंडोन्सा कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास कडून मागणे सारले आसा. तशेंच सरपुलगत्यात्म्या बसत सांगातास एलसी, देवादीन एलसी कार्डोजा, देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट आनी मोंती सँक्टीस, देवादीन मॅगदलीन मिनेझिस, पालदनेन तावनू जॉयस डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्ता बसत मागणे सारता. तशेंच कुटुंबांत बसत मागणे सारले आसा आनी पुलगत्यात्म्या बसत जेसी मिनेझिस, देवादीन आगोप, देवादीन सिप्रियन ऑलिवेरा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंको दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव आमी स्वीकार करया. ये 55 मंदिरान तुझ्या संपल्या बापा आमच्या सगळींच्या तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक आयल्या. उत्तर तुझे आयकून जिणी आमची बदलोवंक जीवनान तुझ्या वांटो घेवन ससान जिवीत सोडून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. मोगाच्या भावानो भयणीनो, प्राजीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांत आमी आसाव आनी दुसऱ्या हप्त्यांत आमचे पैन हे मुंदरशीत आसतना आमी जाणाव प्राजीत काळार आमकां 3 वर्ती हातेरां आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत आमी घटायेन मुखार वचपाक आमकां दिल्ले आसात. उपास, मागणे आनी दान धर्म. आनी आज प्रत्येक जावन मागण्यांत आमी बळादीक जाय जाय, फळादीक जाय जाय. मागण्या जिवितांत आमी सारकी वाडावळ जोडी जाय.
म्हणल्या विशयांत जेजू आमकां समजोनी दिता. तुमी कितें मागता तें तुमी नेनात म्हणून जेजू एक कॉमेंट थंयसर करता. हेच्या वंदेलांत आमी आयकत आहों. आमच्या मागण्या जिवितांत आमी सोम्याक मानवची तसली वाडावळ जोडच्याक ह्या प्राच्या काळार सोम्या संगी आमी दिसपट्टे समकोंक आमचे प्रयत्न मुंदर सुंचाक आयच्या दिसा सोम्याचो आदार प्रत्येक जावन आमी मागून घेवया. हें बलिदान सोम्याक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बोक्साने आतां मागया. काळजंत हांव दूख धरतल्यांक बोक्साने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकोतकर सोम्या काकोतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकोतकर क्रिस्ता काकोतकर आमचे बसत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकोतकर सोम्या काकोतकर सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या कुटुंबाक मैपासान सांबाळ. बऱ्या करण्यानी आमची जीण सदां सुफळ करूंक आमकां शिकय. ह्या संवसारांत तुजी बुजवण आमकां दी आनी सर्गींच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादच्या पुस्तकांतले वाचप. तेन्ना जेरेमियाच्या दुस्मानांनी म्हळें, येया आमी जेरेमिया विरोध एक मांडणी करुया. कित्याक तो ना जाल्यार धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजक मेळटले. बुद्ध दिवंक जाणारी आनी देवाचे उतर परगटोवंक प्रवादी मेळटले. येया आमी ताची निंदा करुया आनी ताच्या खंयच्या उतराक आमी कान दिवचो नाका. सरस्परा म्हाका कान दी. म्हजे दुस्मान सांगतात तें आयक. बरें केलां तें वायटान फाटी दिवचें. कित्याक म्हजो जीव काडोवंक ते फोंड करतात. तांचे पासत विनंती करूंक तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुज्या मुखार कसो उबो रावलो म्हूण उगडास कर. देवाचे उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुका कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर सरस्परा. तुझ्या कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. सोर्या मांडलेल्या जाळांत हांवें सांपडानाशें म्हाका राख. कित्याक तूंच म्हजो आदार. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सरस्परा विश्वासी देवा. श्लोक. तुझ्या कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. दुस्मान गुणगुणटात ते म्हज्या कानार पडत आसा. सर भोंवती भिरांत म्हजेर आयल्या. म्हजे विरोध गुटमूळ ते सोलोन आसात. म्हजो जीव काडोवंक मतलब करतात. श्लोक. तुज्या कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. हांव जाल्यार सरस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हजी पाड धरून येतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. तुज्या कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. उद्गार. महिमा आनी वाखणी तुका हे क्रिस्ता. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. महिमा आनी वाखणी तुका हे क्रिस्ता. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेसू जेरुसलेमाचे वाटेर आसतना आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपोवन तांचे लागीं गुठान म्हणालो, पळया आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव. थंय मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांत दितले आनी ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले
आनी परगावी अधिकाऱ्यांचे अधीन करतले, ते ताची किळकुळां करतले, ताका जरबाद मारतले आनी ताका कुर्सार जोडतले. पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. तवळ जबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत या म्हज्या 2 पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पियोंक वेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी शकता. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा बसत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण हे आयकून ह्या 2 भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सकडांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय, बगर आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सुमेज तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हणून आयला. देवाचे उतर. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, तुमी कितें मागतात ते तुमी नेनात म्हणून जेजून जुआव आनी जाकोबाच्या आवयन ताचे लागीं एक विनंती केल्ल्या वेळार सांगली ती उतरां आमी वांजेलांत आयकली. आमी सभार संगती सोम्या मुखार दवरून आमच्या विविध गरजा खातीर मागता. त्या वेळार जेजू तावन आमकां असली उतरां आयकूंक मेळटात गी म्हळ्यार सवाल आमच्या मोती दिवंक पुरो. जेदवा आमच्या मागण्या जिवितांत सारकी वाडावळ आसना, सारक्या उद्देशांत मागण्या जिवीत आमी बांदून हाडिना, तवळ खंडीत ही सगळीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. तर आज आमी समजा जाय आमच्या मागण्या जिवितांत सारकी वाडावळ जावन आसा म्हूण कशें आमी पारखुचें. थोडे संकेत वा थोडी खुणां आमकां पळोवंक जातात जर आमच्या मागण्या जिवितांत वाडावळ जावन आसा तर. थोडी खुणां सांगची जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, जर आमच्या मागण्या जिवितांत वाडावळ जडून आसा, आमी मागण्याचो फळ या फलितांश कितें म्हूण ताचे खातीर राखना. वी डोंट फोकस ऑन आउटकम ऑर वी लेस फोकस ऑन आउटकम, ते सेकंडरी जाता. अनेक खुणां ही जावन आसा कितें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत सभार संगती आमकां समजनातल्या वेळार कळनातल्या वेळार थंयसर देवा थंय आमची पात्येनी थीर आनी घट आसता. मोर ट्रस्ट ड्युरींग अनसर्टनिटी. तिसरी खुणां मोगाच्या भावा भयणीनो, मागण्या जिविताच्या वाडावळीची दिसून येवची तर आमकां एकामेका ते विशेशराची दया आनी खाकुल्त दाखोवंक आमी फुडें सरता. ग्रेटर कंपॅशन फॉर अदर्स. चवथे मोगाच्या भावा भयणीनो, त्याग सॅक्रिफायस करूंक आमी तयार आसता. वी आर रेडी टू एक्सेप्ट सॅक्रिफायस, टू मेक सॅक्रिफायसीस. इल्लेशे त्याग इल्ले सॅक्रिफायस करूंक जिवीत अवकाश मेळटना ते करूंक आमी फुडें सरता. पांचवे खुणां मोगाच्या भावा भयणीनो, मागण्या जिविताच्या वाडावळीची हे जावन आसा की कश्टामध्ये, अनवरामध्ये, पिडाशिरामध्ये, दुखाच्या मध्ये एका तराचे आंतरीक समाधान, शांती आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. आनी सवे मोगाच्या भावा भयणीनो,
संकेत हे जावन आसा मागण्या जिविताच्या वाडावळीची की आमची आशा आकांक्षा देवूच जाता. God himself becomes our ultimate desire. आणि असले संगती मोगाच्या बाबरीनो आमच्या मागण्या जिवितांत दिसून येता जाल्यार खंडीत आमी सांगयत आमी मागण्या जिवितांत वाडावळ जोडून आसा. तवळ ती उतरां जिजूतावन आमकां आयकूंक मेळची नात. तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेनात म्हूण जेजू आमकां खंडीत सांगचो ना, पूण ताच्या त्या जिवितांत भागीदार जावन आमकां फुडें वचूंक साद जातलें. ह्या खातीर आयच्या दिसा खरी मागण्या जिवितांत खरी वाडवळ आमी जोडच्या पासत सोम्याचो आदार ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी जोडून घेवया. C57. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पण सोवे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतल्यान ती देणी तुका आमी आतां भेटयता. तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ह्या भेटोवणे वरवीं आमच्या पातकांतल्या बांदपासांतली आमकां सुटय आनी तुज्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगूंक पावय. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो दामून तुजी साकरी करूंक निर्लो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुताभोक्ता संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, जय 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 जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर.
तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. सम्य जेजू आमी हो उंडो खातां आनी हे काळसिंतले पियेतां. तितले पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुझे मरण परगडतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो आमचे बगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवन पुनर्सबरूस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागतांव. हांव कुंवार मरिय देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नोळम सुगडणार. जुजे फ्रेनार्ड मेर्स एसबरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी एका काळजायकान मनान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका, पण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, कंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आनी आमकां कितें तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून या जिवितांत समस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. ह्या वेळार शांती समाधाना खातीर प्रत्येक जण आमी मागया. विविध कडेन झगड्याचें वातावरण आसा. शांती समाधान आमच्या काळजान, आमच्या कुटुंबांनी आनी संवसाराच्या सौ जाग्यांनी वस्ती करून दी म्हूण आमी ह्या वेळी प्रत्येक जावन मागया. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज आमकां तूं सांगता तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या बातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जोजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. एकामेकाक सोम्याची शांती आतां आमी पाठवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी शेकवेता आमचे ते सत्य आनी ख्यास्ताडीन आसा आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकेन वखद आसा. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सम्या सभ्या ते भितर येवचें म्हाका फावना पूण येवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D64. सम्यादिकान सगींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक इडांत आमकां मोगान एकरावचे दी सोम्या देणे तुजे जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दिता सस्नीक जिविताक तुमकां हांव आपयता गेया खया अमर जया सगींचे मनाक दादो सया. मनशा पोतू हेरांक आपले साखरेक लावंक न्हय बगार हेरांची साखरी करूंक आनी समेस्ताच्या सडवणे पासोत आपलो जीव दिवंक आयला. प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा ह्या पवित्र जेवणांत अमर जिविताची सुफळ खुना तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय तिचे वरवीं ससनाचें तारण आमी जोडूंक पावो म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. J19. मनसोची साव कोणा शेता आपणाकच इन्कार करून दी कोरी सपलो कांद्यार घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवदी कोसातय हांव पातयेणी दवरता पिडे शिडेंत कश्टा दुखान हांव कोसाक पटलून धरता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद आमकां भगवंत कुलसाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दैवी कलोरित्र मंदिरांत विशेष रेतेर आसा 12 तारखेतावन थंयसर 15 तारखे पर्यंत मार्च म्हयन्यान 12th of March till the 15th of March ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार आयतार ही विशेष रेतेर आमाल पिवणे आनी मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्या खातीर जावन आसा.
म्हाका न्हू तशें म्हळ्यार केवल असल्या आडिक्ट्सांनी असल्या मादक द्रव्यांक या आमल पिवण्या वळख जाल्ल्यांक मात न्ही तांच्या कुटुंबाचे न्ही सयत तांच्या सांगाता येवन सांगाता रेतेरकान तांच्या खातीर मागचें आनी तांणी रुपांतर जावन आमच्या खातीर मागचें अशें मोगाचें न्हू आमी सर तराच्या गुलामपणांतल्यान सुटका जावन स्वतंत्र भुरगीं कशीं देवाच्या महिमेची भुरगीं कशीं जियोंक आमकां एक वर्त अवकाश